भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जेजू क्रिस्तय मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आज आयतार तुमकां समेस्तांक एक बरो आयतार हांव मागतां. भक्तीपणाचो आयतार आयचो जावं दी. आयची आयताराची तिनी वाचपां आमकां देवाचे उपादेश पाळूंक आनी आमच्या जेजू क्रिस्ता सडवंदराचेर खरी पातयणी दवरूंक आपोवणें दितात. आयचे पयलें वाचप द्वितीनियम अध्याय 30 वळ 10 तावन 14 म्हणसर घेतल्या. हांगासर आमकां वाचूंक मेळटा, देवाचे उतर आयकूंक जाय आनी ह्या धर्मशास्त्रांत पुस्तकांत बरोवन आसा तें सगळ्यांचें पालन आमी करूंक आसा. कित्याक देवाचे उपादेश आमकां नितीवंत करतात. नितींत चलोवंक आमचे थंय उमेद दितात. वय मोगाच्यानो, मोइसेन केदाळा देवाचे 10 उपादेश दिल्ले. त्या वेळार सोडवण जावंक नातली. जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी येवंक नातलो. त्या देखून देवान मनशाक सताच्या वाटेन चलच्या खातीर, एका नितीच्या वाटेन चलच्या खातीर मनशाक देवान दिल्ले ते 10 उपादेश जावन आसात. त्या खातीर आयचें वाचप सांगता, हे देवाचे 10 उपादेश तुमच्या सक्तेक सरी जावन दिल्यात. त्या देखून तुमी चिंतूंक नजो. हे उपदेश पयस जावन हाडया, सर्गाक सोडून थंय जावन हाडया, ह्या पातळाक देंवोन थंय जावन आमकां हाडून कोण देवाचे उतर दितालो म्हणून तुमी सांगूंक नजो. तुमचे मदेगात तो आसा. देवाचे उतर तुमचे भितरच तें आसा. तें तुमी पालन करूंक जाय. क्रिस्ततय मोगाच्यानो, देवाचे 10 उपदेश कोण पाळटा तो एक नितीवंत मनीस जाता. जेजूनी आमकां समेस्तांक हिस्स शिकोवन दिल्या. देवाचे 10 उपादेश आमी सदां नीत
पाळूंक आसा. तेंच आज आमकां लुकाच्या वांजेलांत अध्याय 10 वोळ 25 जावन 30 आनी 7 म्हणसर आमकां दिल्या. एकलो शास्त्री जेजूक सवाल करता. सवाल जावन आसा धर्मशास्त्रा प्रकार हांवें नितीबोंत जाय जाल्यार कितें करी जाय? सस्नीक जिवीत म्हाका मेळा जाय जाल्यार हांवें कितें करूंक जाय? जेजू ताच्या सवालाक तो फाटी सवाल करनी सारता. धर्मशास्त्रांत बायबलांत कितें बरोवन आसा? तवळ तो शास्त्री म्हणटा, ड्युट्रोनॉमी द्वितीनियम अध्याय 6 वोळ 4 तावन थंय बरोवन आसलें तो सांगता. सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या सक्तेन तूं तुज्या देवाचो मोग कर. वय मोगाचे न्हू, सगळ्या तुज्या काळजान, मोनान, आत्म्यान आनी सक्तेन तूं तुज्या देवाचो मोग कर. आनी कसो तूं देवाचो मोग करताय तसो तूं तुजोच मोग करताय, तशें तुज्या पेल्याचोय मोग कर. जेजून ताका जाप दिवन सांगलें, खरेंच तुजी जाप जावन आसा. तुवें सतच सांगलें, बायबलांत हेंच बरोवन आसा, तुवें देवाचो मोग करीत जाय आनी पेल्याचो मोग करीत जाय. हेंच बायबलांत बरोवन आसा. पूण तो ताणें केल्लें तें तर्क बरें तर्क म्हणून दाखोवच्या खातीर तो ताचे कडेन सवाल कर सांगता, म्हजो पेलो म्हळ्यार कोण? क्रिस्त थंय मोगाचें न्हू. जुदेवा मदें ही संगत हो विशय जावन आशिल्लो. पेलो म्हळ्यार खाली आनेकलो जुदेव मात्र. एका जुदेवाक आनेक जुदेव तसो फेलो मॅन म्हणून आमी सांगेत. त्या देखून मोगाचे न्हू, बायले कोणी अनभवडटी तांकां कितेंच ते लेखीन येतले. दुसरे मनीस तांकां ते बहिश्कार करन आसले. म्हजो फेलो म्हळ्यार कोण म्हणून ताका दाखोवच्या खातीर जेजू ही ओपार आमकां समेस्तांक गुत्त आसा. तो जेजू तीच काणी ताच्या मुखार दवर सांगता. वय मोगाचे न्हू, थंयसर आमकां पळोवंक मेळटात मेन कॅरेक्टर जुदेव सोरांच्या हातांत पडून थंयसर मोर्नाच्या थंडीर तो आसा. त्या वाटेर वेता एक याजक, तोय एक जुदेव जावन आसा. नीती प्रकार, नियमा प्रकार, तांच्याच रिवाजी प्रकार एका जुदेवान आनेका जुदेवाक कुमोग करी जाय आसली. पूण ताणें केली गी खंडे जावन ना. ताणें मागणें करचें वर्तें म्हूण चिंतलें. सेवाच्यांनी वर्तें मागणें म्हूण चिंतून तो ताका थंयच सोडन तो वचोनी मोरोनी ताका परवा ना. तो वेता ताका सोडन. त्याच वाटेन येता एक लेवीत. लेवीत वर्गाचे तेय जावन आसात याजक. देवाची सेवा करचे मनीस ते जावन आसात. ताणें ताका थंयच सोडलें. पूण येता थंय एक समारीगर. मोगाचे न्हू, आमी समारी स्त्रियेच्या विशयंत सांगता आसतना आमकां गुत्त आसा जुदेवांक आनी समारियेकारांक कसलोच संबंध नातलो. जुदेव समारियाच्या गांवांत भितर जावन चलनातले. कित्याक म्हळ्यार समारिया गांवा भितर वेचें जावन आसा तांकां एक अबॉमिनेशन, अपवित्रपण. त्या देखून समारिया गांवांत जावन कोणी येतीच जाल्यार तांणी शुद्ध जावंक आसलें, आपणाकच परिशुद्ध करूंक आसलें, असले नियमां तांणी घाल्लीं. वय ह्या वाटेर येता एक समारी मनीस. तो त्या जुदेवाक पळयता.
ताची सेवा करता, ताका लागशिल्ल्या एका जाग्याक आपूण व्हरता, ताका जाय तसली सेवा करन त्याच्या तराच्या मनशाक पयशे दिवन समेत सेवा करूंक सांगून तो मुखार वता. वय मोगाचे न्हू, आमी कोणाक दुस्मान म्हणून चिंताव, आमी कोणाक वायट चिंताव, कोणाक आमी बहिष्कार करून घालताव, एक दीस तिन्स आमच्या कामाक येतात, आमकां कुमोक करतात. त्या देखून जेजू त्या फारिसेवाक सांगता, कशें तुवें जबाब दिली, कोणच्या मनशान त्या मनशाक कुमोक केली, तसो फेलोमेन तसो सेवा केल्लो तो मनीस जावन आसा. तर मोगाचेनो, क्रिस्तताई मोगाचेनो, म्हजो पेलो म्हळ्यार कोण? खंडीत जावन म्हाका सेवा दिल्लो, म्हज्या गरजेक पावुल्लो जावन आसा. मस्तपणी हें सांगता आसतना म्हज्या मोतींत थोडे फुडें उडास येता. आमच्या समारा, आमच्या कुटुंबांनी थोडे फुडें आमकां कॉल येतात आनी आमकां सांगतात, फाल्यां हे मनीस तुज्या रिलेशना भितरलो मरणाच्या तणीर आसा. तवळ आमी त्या मनशाक पळोवंक वेतावंगी, सडाव जावन आमी चिंताव, आनेक म्हयन्या उपरांत या, आनेक हप्त्या उपरांत या. आमच्याच समारा थोडे जाण सिरियसली एक्सिडेंट जावन पडून आसात, ICUंत आसात. तसल्या मनशाक आमी पळोवंक वेतावंगी, खंडीत जावन मस्तपणी आनी मस्त जण आमी आशिल्ली सेवा करूंक वचना. पूण तो मनीस मेल्ल्या उपरांत आमी फुलां व्हरून त्याच्या मोरणाक खंडीत वेता. वय मोगाचेनो, कित्याक फायदो? मेल्ल्या मोड्याचेर घालची फुलां जावं दी, या पेटोवचे वाती जावं दी, कितें फायदो? जर तो जिवंत असताना ताच्या खातीर एक फळ व्हरन, ताच्या खातीर एक फुलां व्हरन, ताका बरें मागलें जाल्यार त्या मागण्या वरवीं बरो जातो आसलो कोण ना. आमी करची कामां अशींच जावन आसात मोगाचें. जेजू आज सांगता, आमी समेस्तांनी मस्त उदारपण आनी दया दाखयस. कोण गरजेवंत आसात, आमचे हात आमी विस्तारून तांकां कुमोक करीस. कशें जेजून आमकां शिकयलां, देवाचे उपादेश पाळूंक आनी दुबळ्या धाकट्यांची सेवा करूंक कशें शिकयलां, तेंच आमच्या जिवनांत आमी करून जाल्यार खंडीत जावन आमचें जिवन बरें जातलें. हाचें दुसरें वसप आमकां हेंच उडासा काडटा. सम्या जेजून ताच्या कश्टां मोरणां पुनर्जिवनपणा वरवीं आमकां समेस्तांक नवें जिवीत दिलां. वय मोगाचें, जेजून केल्ली सडवण कश्टां मारिफात आमकां दिल्ली जावन आसा. त्या देखून आमी समेस्तांनी सम्या जेजूक अनुसरण करचें आसा. जेजूचे शिस जावचे न्ही, जेजू प्रिन्स करूंक आसा, उदार मनाचे जावंक आसात, दुसऱ्यांची सेवा आमी करूंक आसा. हेंच आमच्या जिणेचो खरो उद्देश जावं दी. आनी आयचो दीस आमकां भक्तीपणी करसूंक आदार दिवं दी. आतां आमी गायनांत भाग घेवया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. तुझे सोमिया जीवित स्वाडायता, उतर तुझे धनिया जीवित सुफळ करता. उतर तुझे सोमिया जीवित स्वाडायता,
तुझे उतर भक्ती सदा पाळटा दैविक तुझे उतर अत्रेगनाय गाता मोकार तुझे उतर भक्ती सदा पाळटा सासनाचो जीव दिवचे उतर भुमोगाचे आत्मिकान वागोचे उतर सोम्या तुझे सासनाचो जीव दिवचे उतर भुमोगाचे आत्मिकान वागोचे उतर सोम्या तुझे दैविक तुझे उतर अत्रेगनाय गाता मोकार तुझे उतर भक्ती सदा पाळटा दैविक तुझे उतर अत्रेगनाय गाता मोकार तुझे उतर भक्ती सदा पाळटा. प्रेज द लॉर्ड. फ्रँकी फर्नांडीस म्हणलो भाव USA तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, म्हजी बायल, म्हजी वनी आनी म्हजो पूत पोर्चुगीज एम्बेसीक तांचे OCI करचे खातीर ती गेल्लीं आनी थंयसर कितेंच प्रॉब्लेम नासतना तांचे पुरा प्रोसिजर्स बऱ्या रितीन जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं ती देवाची उतरां हांव सदांच कळनासतना तांचे खातीर उसार नासुल्लो. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव भाग घेवन नासुल्लो आनी आतां देवाच्या उतरां मारिफात आनी देवाच्या सक्तीन कितेंच प्रॉब्लेम नासतना तांचे सक्कड प्रोसिजर्स बऱ्या रितीन जाल्यात. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 71 वर्स 2. तुज्या नितीवंतपणान म्हाका निवार, म्हाका वाटय, म्हाका कान दी आनी मुझें तारण कर. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या पुताक वायट फ्रेंडशीप आसलें आनी ताणें त्या वायट फ्रेंडशिपांतल्यान भायर येवचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं ती देवाची उतरां हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासली. तशेंच सदांच पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजूक म्हज्या पुताक हांव समर्पण दिवन मागोन आसलीं आनी आतां देवाचे दयेन आनी सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या जेजू मारिफात म्हज्या पुतान ताचें वायट फ्रेंडशीप सोडलां. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. ॲक्ट्स चॅप्टर 4 वर्स 12. कित्याक आमकां सोडवून दिवंक सकतात आसलें दुसरें नांव अख्ख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लें ना. आतां आमी कीर्तन 1 उसारया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. Psalm chapter 1. जो मनीस खोट्यांचे बुद्धी प्रमाणे चलना, पातक्यांची वाट धरिना आनी अधर्म्या सांगाता बसना, बगार सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोसता आनी दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळटा, तो भागी. तो वळत्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी. तो आपल्या काळार फळ दिता आनी ताची पानां केदींच पावना. जे सगळे तो करता ते सुफळ जाता. पूण खोटे मनीस तशे न्हय. ते वाऱ्यार उबोन वेतात त्या पोला बरी. देखून जडतेच्या वेळार खोट्यांक आसचो ना थारो आनी नितीवंताचे सभेत पातक्यांक आसचो ना जागो.
कित्याक नितिवंताची वाट सर्वेस्पर राखता, पूण खोट्यांची वाट नासाक पावयता. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या घोवाक फाटल्या 7 म्हयन्यांतावन काम नातल्लें आनी तो कामाच्या सोदनेर आशिल्लो. कितलें काम सोदल्यारय ताका काम मेळनातलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्लीं ती देवाची उतरां साम चॅप्टर 9 वर्स 9, साम चॅप्टर 18 वर्स 2, साम चॅप्टर 46 वर्स 1, साम चॅप्टर 90 वर्स 17. आमी सदांच कळनासतना हांव आनी म्हजो घोव सदांच दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासली हांव. तशेंच सदांच 3:45 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान दिंबयेर पडोवन आमी मागोन आशिल्ले हांव. आनी आतां देवाचे दयेन 7 म्हयन्यां उपरांत म्हज्या घोवाक एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जाला. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 90 वर्स 17. सर्वेस्परा आमच्या देवाची कृपा आमचेर आसूं. आमच्या हाताचो वावर सुफोळ कर, वय आमच्या हाताचो वावर सुफोळ कर. प्रेज द लॉर्ड. मूड भितरीतावन एकलो भाव आपल्या भावाची साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, म्हज्या भावाक फाटल्या 4 वर्सांतावन काम नातलें आनी तो विजिटींग विजार कातर गेल्लो. थंय वचून 10 म्हयने जाल्यारय ताका काम मेळूं नातलें. कितले इंटरव्यू दिल्यारय ताका कॉलां येनातलीं. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं ती देवाची उतरां आमी सर्व कुटुंबदारां उसार आशिल्लीं हांव. तशेंच सदांच 3:45 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी मागोन आशिल्लीं हांव. आनी आतां सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या जेजू मारिफात तशेंच देवाच्या उतरां मारिफात म्हज्या भावाक एक इंटरव्यून तो पास जाला आनी ताका एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. त्या कारणा खातीर धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 9 वर्स 9. दग्ध भोगतेल्यांक सर्वेस्पर एक भद्र आसरो तांच्या कश्टांच्या वेळार. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा आनी मोगाळ बापा, तुवें ह्या संवसारी तुज्या एकल्यास पुताक धाडलोय. जेजून आमची सडवण करन आमकां तुज्या उपदेशां प्रकाश चलोवंक शिकोवन दिल्या. कोण जेजूचेर पातयेवन तुवें दिल्लीं ती उतरां फाळून तुवें दिल्ले ते उपादेश जोडून बऱ्या तरान आपणें क्रिस्तांव जीवन जियेता. ताका खंडीत जावन तूं सर्ग सूख प्राप्त करतलो दितलोय म्हणून आमकां व्हरतो बरोबर आसा समया. ह्या वेळार हांव मागतां आमी समेस्तां खातीर, ह्या ऑनलायनीर आशिल्ल्या हर एकल्या म्हज्या भाव भयणी खातीर तुजे आशिर्वाद आज तांचेर दराळ मापान वत. तांच्या गरजांनी तूं पाव, तांच्या कश्टांनी तूं आदार दी, तांकां वाट दाखय आनी ससणीक जिविताक आमी समेस्तांक पावय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. मगचनो आयच्यो कळोवण्यो ह्या पर्यंत आसात. आज विशेष रितीन तुमच्या सर्व गरजां खातीर मागतेल्या बरवशाची यात्रिका ह्या विशयाचेर आज 3:45 ते 4 वरां पर्यंत विशेष आराधन आसतलें. तशेंच मगचनो येवच्या हप्त्याची मांडावळ जावन आसा फिलिपियन्स चॅप्टर 4 वर्स 19. देव सर तुमच्या गरजांक उदारपणी पावतलो. देव सर तुमच्या गरजांक उदारपणी पावतलो. आनी एक विशेष कळोवणी मगचनो युरोप पिलग्रिमेज येदोळस आमी कळीत केल्ल्या प्रमाणे इटली, वॅटिकन सिटी, फ्रांस, स्पेन, पोर्चुगल ह्या सगळ्या सिटींनी आमकां हें टूर आसतलें. 26 ऑक्टोबराक हें टूर डिवायन मसीथावन आयोजीत केलां. आसक्त आसल्यांनी 9082662636 ह्या नंबराचेर व्हॉट्सॲप करी येता. तशेंच मगचनो आमची ह्या म्हयन्याची ताबोर रेसिडेन्शियल रिट्रीट जुलायच्या 20 तारखेर थावन 23 तारखे पर्यंत आसतली. आसक्त असल्यानी तुमी ह्या रितीरेक हजर जाव येता. ताबोर रेसिडेन्शियल रिट्रीट जुलायच्या 20 तारखे थावन 23 तारखे पर्यंत आसतली. देव आमकां सर्वांकी ताच्या आशिर्वादांनी बेसावांनी कृपेनी भरून दी. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता.
ती म्हणटा आमचें काजार जावचें आसलें आनी आमच्या काजाराक खंयचेच अडकळ नासतना आमचें काजार बऱ्या रितीन जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं ती देवाची उतरां हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासली. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या जेजू लागीं हांव सदांच कळनासतना भावार्थान मागोन आसली. आनी आतां देवाच्या उतरां मारिफात आनी देवाच्या सक्तेन आमचें काजार बऱ्या रितीन खंयचेच अडकळ नासतना जालां. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 5 वर्स 12. नितीवंत मनशांक सर्वेस्परा तुंच आशिर्वाद दिताय, एक डाली भाशेन तुजे कृपेन ताका वेडो घालताय. प्रेज द लॉर्ड. वेलेंटीन म्हणली भयण कोडयाळतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा फाटल्या 15 दिसांतावन म्हाका पोटांत कठीण दूख आशिल्ली आनी हांवें कितले गॅस्ट्रिकाचे वखद खावन गेली म्हाका पोटांत दूख उणी जायनातली. तशेंच म्हज्या नातवाक कोंकणी रातीक येवन आशिल्ली. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं ती देवाची उतरां हांव सदांच कळनासतना उसार नासली. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आशिल्ली. आनी आतां आजा पितरान म्हणल्या बरी आमकां दोगांयकी संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. त्या कारणा खातीर धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 41 वर्स 3. तो पिडेंत पडोवन हांतुळणार आसतना सर्वेस्पोर ताका आदार दिता, ताचे पिडेंतलो काडून तूं ताका भलायकी दिताय. प्रेज द लॉर्ड. आयरीन म्हणली भयण कोडयाळतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा आमचो घर जागो एक बऱ्या मोलाक विकून वचून आमकां एक कोडयाळान बरें घर फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं देवाची उतरां हांव सदांच कळनासतना म्हज्या कुटुंबदारा सांगता उसार नासली. तशेंच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सदांच हांव व्हडा भावार्थान मागोन आसली. आनी आतां देवाच्या उतरां मारिफात आनी देवाच्या सक्तेन आमचो घर जागो बऱ्या मोलाक विकून वचून आमकां कोडयाळांत एक बरें घर फावो जालां. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 40 वर्स 13. दया करून सर्वेस्परा म्हाका निवार, सर्वेस्परा म्हाका कुमोक करूंक तुर्त कर. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण कोडयाळतावन आपल्या आवयची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या मम्मीक एलर्जींत पाय सुजिल्ले आनी त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नासली. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत हांव व्हडा भावार्थान भाग घेवन आशिल्ली. आनी आतां देवाच्या उतरां मारिफात आनी देवाच्या सक्तेन म्हज्या मम्मीची एलर्जी संपूर्ण गूण जाल्या. तशेंच म्हज्या मम्मीच्या पांयांची सूज कंप्लिटली देंवल्या. येदे व्हडले आजाप म्हज्या मम्मीच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. जेरमाया चॅप्टर 17 वर्स 14. सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो, म्हजें तारण कर आनी म्हाका तारण मेळटलें, कित्याक हांव तुजी स्तुती करतां.